पश्चिम बंगालात युवकांमध्ये द्वेष निर्माण करून त्यांका पाकिस्तान स्थित असलेल्या लष्कर ए तोयबा या दहशतवादी संघटनेशी जोडपाचो प्रयत्न करपी कर्नाटकातलं कारवार जिल्ह्यातील शिर्शी हांगासरलो युवक सय्यद इंद्रित वय 35 एका NIA च्या विशेष न्यायालयान 10 वर्षाची सक्तमजुरी आणि 70,000 रुपयेचो दंड तोटावलेलो असा. तेका 2020त NIAन अटक केली. त्याच्यासोबत अनेक तिचो साथीदार आशिल्लो. ती दोघां मिळून हे काम करीत आशिल्ली. त्याच प्रकरणात तेका अटक केली. तिचो निकाल आता दिल्लो असा. तेका लागून देशात दहशतवादी नेटवर्क उभारपी प्रयत्न करपी दहशतवादी संघटनाक एक धक्को बशिल्लो असा. पुरोडंडा खातीर प्रमोद पोंडे.